घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रूसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सकाळच्या वेळा देवाचे उतर आमकां म्हणटा दंतमुतीच्या कृत्यांत 16 वळी 30 आनी 1 ताणी म्हळें सोम्याजीचे भावार दवर तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुझे घराणे बचाव जातले. ह्या सकाळच्या वेळार आज आमकां आपुरबायेची एक भासवणी जावन आसा. ही भासवणी पावल आनी सिलास म्हणटात की वर्स 29 पळय बंदीच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडयलो आनी भितर धांवन तरतरून पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो. वर्स 30 उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडन ताच्या लागीं ताणें विचारले मानेस्तानो बाचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करीचें. बाचावी जोड घेवची जाल्यार आज हांवें कितें करीचें. ताका पावल आनी सिलास म्हणटात की ताणें म्हळें सोम्याजीच्या भावार दवर सोम्याजीच्या पूर्ण भावार दवर. रोमाकाराच्या पत्रांत 10 9 वळी म्हणटा की रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 आपुरवानी कडे पळय आमी देवाचे उतर म्हणटा की जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटानी तू परगट उसारशी जाल्यार आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुझ्या काळजांत तू सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली तुका सडवण बादशावी सुटका मेळटली. आज सकाळीच्या वेळार या शनिवाराच्या दिसा कार्मेलमायेच्या फेस्ताच्या दिसा मागया आमी मोरयेमायेचो आदार मागया आमी प्रत्येक तरान एक नवें जिवीत आमकां मेळचे खातीर जेजूच्या मोगान एक जावचे खातीर वायटाक आमी पाठ करच्या खातीर वायट तर आमी मेकळे जावच्या खातीर सोम्या जेजूचेर पूर्ण आज आमी भावार्थ दवरया. कित्याक आज तुज्या काळजांत सत मानशी जाल्यार आनी जिबेंत उसारशी जाल्यार तुका सुटका आनी सडवण काळजांत सत मानूंक जाय. जेजूचो सोमी सडवणदार कारण सत मानल्यार पावना आमच्या जिवितान परिवर्तन जावंक जाय आमचें जिवीत नवें जावंक जाय. आज खंयतावन येता म्हाका आदार हर एक सकाळी त्या देवातावन रात आनी दीस आमकां आदार येवन आसा. त्या खातीर ताच्या मोगाची भुरगीं जावं ताचे ते एक जावं त्या देवा अर्घा दिवन म्हणून आयचे दीस सर्वेस्प देवाक आज दिनवासूंक गावया दीस आयचो वर्द उल्हासूंक गावया म्हणून त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया वाकण या दिनवासूंक
सर्वेस देवाकास दिनवासून गाऊया देसाईसोबत देसाईसोबत उल्हासन गाऊया देवाकास सर्वेस देवाकास दिनवासून गाऊया देसाईसोबत उल्हासन गाऊया महत्कार्य केल्या सर्वेस विचित्र केल्या त्याच्या उजव्या हातात मसना वस्तलो चेतलो अद्भुताची सगळी वर्णी महत्कार्य केल्या सर्वेस केल्या सर्वेस विचित्र केल्या त्याच्या उजव्या हातात केल्या त्याच्या उजव्या हातात मसना वस्तलो आणि वस्तलो जियेतलो अद्भुताची सगळी वर्णित सर्वेस देवाकास दिनवासून गाऊया देसाईसोबत उल्हासन सर्वेस गाऊया देवाकास दिनवासून गाऊया देसाईसोबत उल्हासन गाऊया सर्गाची तुकास महिमा वाकाडे स्तुती पृथ्वी तुका जेसू आराधना तुका जे सकाळच्या वेळा ओ वेळ घडी तू आमच्या दिला तुका मेल गायतो जेसू आजचे सामने चिमित आम्ही तुझ्या करू वागता आमची घर सो आमची मुळापोण आमची अस्कंताय आमची इराराय आमची बेसराय सर्वस्व मी तुझ्या तुका आम्ही दिन वाजता तुका आम्ही वागता तुका आम्ही दिन वाजता हालेलुया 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 आयसो देश में समर्पित समर्पित मान्य लगा मेर का दिव्य आयसो देश तना बोलते लगते आयचे आमचे महान कार्य करता लो साफ्रो आज कंचे मेडिकल मोर्चे साफ्रो कंचे डॉक्टर मिळवून सुनसा साफ्रो कंचे ब्लड टेस्ट मिळवून सुनसा साफ्रो कंचे टेस्ट मिळवून सुनसा त्या सुमेचे दमे चिनी समर्पित महान कार्य करता लो एक रोज सुनसा हर गात जेसू हालेलुया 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 आजचो दीस बवरतो जावन आसा कित्याक कार्मेल मायेच्या फेस्ताचो दीस जावन आसा त्याच मायेची आशिर्वादां बेसांवां प्रत्येक तरान जेजूच्या मोगा लागीं निरंतर ती मोरी माय आमकां वन पावयता आमी काल पर्यंत बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा कर्मलायट पाद्रापांचे आश्रम कोटेश्वर त्रिंदूम दिवन आसता ह्या फेस्ताच्या बाबतींत तीर्स मोरी माय आयचे आसा ह्या सुवातेर कितली बाबणी तुवें मागणें आयकोन आसा तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी बरोवन दी हांगा तेतून टेस्टिमनी आमी आयकुया. My name is Joseph Machado and I'm from Hanaur. I could like to give my testimony. I was working in private company in Abu Dhabi for 12 years and all of a sudden the company was closed due to COVID. Also, it was my retirement period. Company was having my 3 months salary and gratuity money, which company was refusing to pay me. So I put a petition to Brother Prakash and he gave me a word of God which I was repeating daily, and I had to stay back for 15 months without visa and work. Finally, my health condition was not fine, and again I sent petition Brother Prakash to pray for me to get relieved from the company. Finally, I got some money from the company and returned back home safely, which I was much worried on the airport at the time of immigration, but everything went safely with the blessings of Jesus. So I thank Jesus for all the blessings and also Brother Prakash and his team for the prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia, alleluia, alleluia. I'm Jessel Machado from Hanaur. I would like to give my testimony. Since 2 years, we were suffering from a very bad skin allergy. And even after a lot of medications, it did not reduce. I put a petition to Divine Mercy Prayer Group and was given Word of God, Jeremiah 17:14. We were continuously repeating this word of God, and finally we got to know about a very good doctor and consulted him. Now we are completely healed and safe. I thank and praise Jesus for hearing our prayers and curing us. And I also want to thank Brother Prakash and the entire team for praying for us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia.
5 बसोनी आम्ही जणकली या वेळार उसान मग सांग या वेळार Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशीत जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो, न्हंयेंतल्यान वेशीत जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान तूं चलशीत जाल्यार तूं लासून वेसोनाय, उज्याचो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. Psalm chapter 23 verse 4. काळक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी, कसलेच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय, तुजो दाडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात. Joshua chapter 1 verse 5. तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव म्हजी सवय आसलो तशें हांव तुजे सवय आसतलो, हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. Exodus chapter 33 verse 14. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, हांवच तुजे संगता वेतलो आनी तुका विशय दितलो. म्हज्या मगाचे 5 बसोनी बो आपुरबायन बरोवन घेया, बो आपुरबायन बरोवन घेया. कित्याक केदाळा आमकां गरज पडटा ना, सकाळच्यो दनपराच्यो केदाळा उचारा, कित्याक म्हळ्यार देवान बसयला तो हर एक दीस आमच्या जिवितान घर नासा. म्हज्या मगाच्यान आज तो जेजू आमकां आशिर्वादांनी भरतलो. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव जोस्फीन आनी हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या आवयच्या कुटुंबान 5 वर्सां पासून टॉयलेट नासतना ती आसलेली. तांचो पयलो टॉयलेट मोडून तांकां दुसरें टॉयलेट बांदूंक परमिशन नासलेलें आनी तें परमिशन मेळोंक पासत हांव देवा लागीं कंटिन्यूस मागत आसलें. लास्ट इयर 2021 33 days मेरिकलान हांवें 33 days पासून त्या टॉयलेटी पासत म्हजें मागणें भेटयलें आनी देवान आमकां सगल्यो आडकोड्यो पयस करून आतां आमच्या कुटुंबान तो टॉयलेट आमकां बांदूंक फावो केला म्हणून हांव देवाक काळजांतान आर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हजो धाकटो भाव 3 वर्सां पासून काम नासतना बेकार आसलेलो आनी ताच्या पासत हांव सदांच मागत आसलें. तोवूय आतां बरे भाशेन बोटीर पावला म्हूण हांव देवाक काळजांतान आर्गां दितां. म्हजी तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या भयणीचो जावय बीन 2.5 वर्सां पासून बेकार आसलो आनी हांवूय तेच्या पासत सद्दां मागण्यांक मागत आसलें आनी तोवूय आतां बरे भाशेन बोटीर वचून पावला म्हूण हांव देवाक काळजांतान आर्गां दितां. म्हज्या जिवितान केलेल्या सगळ्या बऱ्या कामां पासत हांव काळजांतान आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमीक आनी तांच्या प्रे ग्रुपांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हूण मागतां. म्हाका टेस्टिमनी दिवंक लेट जालेल्या पासत हांव देवा लागीं बोगसणे मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव जोस्फीन आनी हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या कामार म्हाका जायते प्रॉब्लेम आसलेल्या पासत हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पेटिशन गायलें आनी ताणें म्हाका मागता म्हूण बासयलें. 2020 म्हजी सॅलरी इन्क्रीज जावंक ना. 21 जाली पूण 22 पोत्तून जावंक ना. त्या पासत ब्रदर प्रकाशाक हांवें आनीक पेटिशन घातलें आनी ताका विनंती केली म्हाका हे म्हजे जुने सिरीज सोडून म्हाका नवी सिरीज जॉयन जावंक ताचे लागीं वर्ड ऑफ गॉड मागलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. पूण जुलयाच्या म्हयन्यान म्हजी सॅलरी इन्क्रीज जावन म्हाका मेळ्ळी 30 न्हू पूण म्हजी 20 सॅलरी इन्क्रीज करूंक ना. तिवूय सॅलरी म्हाका इन्क्रीज करून दिली आनी लॉकडावनाच्या टायमार म्हाका हाफ सॅलरी दिल्ली तिवूय म्हजी उरलेली हाफ सॅलरी म्हाका भरून दिली. त्या पासत हांव देवाक काळजांतान आर्गां दितां. ताणें म्हज्या जिवितान केलेल्या सगळ्या बऱ्या कामां पासत हांव देवाक देव बरें करूं म्हूण मागतां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. आमेन. आज देवाचे उतार म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 1 verse 5. व आपुरबायन देवाचे उतार आज म्हणटा की आमकां तूं जिवंत आससर कोणूच तुज्या विरुद्ध रावूंक शकचो ना. तूं जिवंत आससर कोणूच तुज्या विरुद्ध रावूंक शकचो ना. परतून
जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3 पळय आपुरबायन परत देवाची अनेक बसोनी आमकां म्हणटा की हांवें मोयचेक बसयल्ल्या प्रमाणे हांवें मोयचेक बसयल्ल्या प्रमाणे म्हणजे म्हाका चिनो ऐकाय हांगा एक उतार जेन्ना देव जोशुआक म्हणटा की जसे हांव मोयचे सवे आसलो तशेंच हांव तुज्या सवे आसतालो. दुसरे एकान 5 वेळी पळय परतून एक गडी त्या सुवातेर पळय आमी तू जिवंत आसा सर, जिवंत आसा सर, कोणूच तुजे विरोध रावूंक शकचो ना, कोणूच तुज्या विरोध रावूंक शकचो ना. आज हे उतार खंयचे आज हांव आमकां अशें कोणूच म्हजी खंयची मनशाक म्हजे विरोध रावंक शकचे नात, खंयचीच कोणें म्हाका म्हजे झगडोवंक शकचे नात, कोणी म्हाका वायट करूंक शकचे ना. म्हणजे म्हाका चिनू हांगा पळया आमच्या आत्मिका विरुद्ध कोणूच रावंक शकचे ना. रावला रे हांव तुमच्या सांगाता आसतलो, हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. परतून पळय जोशुआ 1:5 वाचया. जशें हांव मोयचे सवे आसलो, जसे हांव मोयचे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो, तशेंच हांव तुज्या सवे आसतलो, तुज्या सवे आसतलो. हे आमी मानून घेऊ देव आमच्या पक्षान आसा. रोमाकाराच्या पत्र 8:30 एक वेळी म्हणटा की देव आमच्या पक्षान आसा. जर देव आमच्या पक्षान आसा कोण आमच्या विरुद्ध रावंक शकता, कोण आमच्या विरुद्ध रावंक शकता. म्हणजे देव आमच्या पक्षान आसा. आज आयच्या दिसा कार्मेल मायेच्या फेस्ताच्या दिसा आमी ह्या युट्यूबार व्हिडिओ घालून 2 वर्सां जाता. 2 वर्सांचो आयचो दीस जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. जायतीं वर्सां तावन हांव बँड्रा बॉम्बेन रित्रेर चलोवन आसलो. 2006 तावन 2015 पर्यंत हांव इस्रायल आसलो. थंय ल्हानशी मिसांवाचें काम करनासलें. परतून बॉम्बे आयलो. बॉम्बे म्हजे मिसांव हांवें कंटिन्यू केलें. आमची याजाक नॉर्बर्टायन प्रिस्ट आनी आपूरबायन तांणी आमकां आदार दिलो हर एका वेळा. म्हणजे मोगाचें न्हू एक उडास जाता की म्हाका केदाळ रे जोशुआंत प्रति एकांत 2 तावन 9 वळी पर्यंत भोव आपूरबायन आमकां म्हणटात केदाळ वाचत हे भासोणी, केदाळ वाचत जोशुआचे आपूरबायची भासोणी. पळय तिसऱ्यान म्हणटा पळय हांव मोयचे सवे हांवें मोयचेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुम्ही पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितालो. हर एक सुवात आज शुभ वार्ता तुज्या जिबेर आसा. शुभ वार्ता जिवंक तुका देवान आपोवणें दिला. शुभ वार्ता देवान तुका विसरून काडला. आज हांवें रोमाकाराच्या पत्रांत 9व्यांत आज 9वी वळी वडोरत वाचते आमी परत एक फुडें वाचया म्हज्या मोगाचें न्हू. जेसूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशीत जाल्यार आज कितल्या पुटी आमी जेजूचो सोमी म्हणून परगट उसारूंक आमी भियात जायना आमच्यान. आज म्हाका बरो केलो म्हजो जेजून कितल्या लोकांनी टेस्टिमनी आज सांगून आसात. मस्त लोक जायते लोक सांगता आसात म्हज्या जेजून म्हाका बरें केलें. येवकरिस्तांतल्या आराधनांत जेजून म्हाका हात लायले. ताचे उतार वाचता पिडेन तो म्हाका जेजून बरें केलें. आज जेजूचो सोमी म्हणून तुवें आज परगट उसारूंक जाय. खंय आज जेजू सोमी म्हणून पयलें म्हज्या जिवितांत सत मानूंक जाय. तो सडवंदार, तो जीवदातर पाठ करूंक जाय. नवें जिवीत एक नवसरणी म्हज्या जिवितान हर एक दिसा आसूंक जाय. नवें जिवीत मागीर म्हज्या कुटुंबादार तुज्या गांवांतय एक देख जावन जेजू तुजें तें आसा म्हणून देख तुज्या गांवांत पळोवंक जाय. न्ही वरान वा 3-4 घंटे तुज्या गांवा खातीर भुरग्यां खातीर मागच्या बदलाक करण्यान दाखय. करण्यान म्हज्या मोगाचें न्हू एक भयण हांगा विनालय रिट्रीट केली. रेसिडेन्सी रिट्रीट जावंक आनी आपल्या घरांत गेली. ती म्हणटा की म्हज्या गांवांत कितेंय उलोवं दी, कितले बोब मारूं दी, नाका जाल्यार कितेंय म्हणून दी, तो हांव शांत आसता. एक अर्दे वर तो बोब मारता मागीर येवन बऱ्या रितीन म्हजे कडेन उलयता. पयलें तशें न्ही. ताणें एक उलय हांव 4 उलयतलें, ताणें 4 उलयलें हांव 8 उलयतलें. तें आमचे व्हडले झगडे जातले. राती मागीर थोडे फावटी तो जेयना, थोडे फावटी हांव जेयना, थोडे फावटी भुरगीं जेयनातलीं. ब्रदर आतां तशें न्ही. आतां टेबलार आमी सगळीं सांगत आसा. कित्याक म्हजें थंय परिवर्तन जालां. आज ताचें तें हाचें तें परिवर्तन सोदच्या बदला हांवें एक परिवर्तनाचो जाल्लो वयस जाला. म्हज्या जिवितांत हांव परिवर्तनाचो जाल्लो वयस जाला. म्हज्या जिवितांत खरें परिवर्तन आयलां वयस जाला. तुका पळयल्लो तुजो पेलो ना तुज्याच घरचो तुजो घोव, तुजी बायल, तुजी भुरगीं ती डेफिनेटली परिवर्तन जाता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू
आमची जिवीत उत्साहामुळे पळोवन ती चिंता की जावं फ्रो हे कितें मागणे करता काय हो कितें मागणे करता हो उत्साहामुळे येसो उत्साहामुळे येसो हाच्या जिवितांत परिवर्तन ना आनी खंयचे मागणे आज म्हज्या मगजच्यान आमच्या जिवितांत बरी फळां जो आपण शिकवता 15-16 म्हणटा की आज उर्चात असली फळां देव आशेवन आसा जावं फ्रॉम कितले उपास करता कितले एक्टिविटीन मुखार बरें सगळे बरें सगळ्यांतले आणखी बरें जावन आसा हांवें परिवर्तन जावंक जाय म्हजे म्हाका पळोवन लोकांनी बदलावण जावंक जाय म्हाका पळोवन पेल्यांनी परिवर्तन जावंक जाय खंडीत जावन हो एक क्रिस्ताचो पाटलावतार जावन आसा म्हज्या मगजच्यान म्हज्या सांगता 6-7 जाणां तरणाटी आसात रात आनी दीस ती वावर करून आसात खंय रितीन वचूनात ती खंयच्या व्हड कन्वेन्शन मागण्या जमत वचूना सिर्फ हे देवाची उतर वाचता परिवर्तनाची जावन सगळो बायबल आज ती जाणा बायबलान खंय कितें आसा सगळें ती जाणा मात्र न्ही विनवण्या बसतात मात्र रात आनी दीस लोकांच्या पेटिशनाक जबाब दितात आनी तांच्या खातीर ती मागतात म्हज्या मगजच्यान आज देवाक जाय आमचे दोन तसले खूब आज म्हाका पळयत आसतना आज जावं म्हणजे क्रिस्ताक हांवें कशें परगटणी करचे क्रिस्ताक आज परगटणी करता आसतना हांवें खरो क्रिस्ती जावंक जाय खरो क्रिस्ती म्हळ्यार जेजू म्हळ्यार हांवें कशें केलां तशेंच वचनी कर कशें जेजून आपल्या शिसाचे पांय धुले आज आमी एकामेका सेवाक जावया आज म्हज्या म्हज्या जिवितांत हांव लिडरशिपा आशेना हांव सिर्फ म्हजी सेवा कितली दिवंक आसा ते जेजून म्हाका येदा म्हजें थारायला फोव केला तेदा म्हजी निस्वार्थ सेवा हांव निरंतर दिवन आसा जावं फ्रो फाटल्या दिसांनी एक 5-6 म्हयन्यांत तुमचे फोनार उलोवंक जावना जाल्यार हर एका वेळार हांव तुमच्या खातीर मागून आसा कित्याक आमकां जायती राटावडी आसात जायती राटावडी बॉम्बेंत आमकां जायती कामां आसल्या कारणाक जाल्यार तसो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करतलो म्हण जोशवा 1:5 वळी आज देवाची उतर म्हणटा की तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुज्या विरुद्ध रावंक शकचो ना जशें हांव म्हजे सवे आसलो तशेंच हांव तुजे सवे आसतलो हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो येना हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना तूं जेजू आमच्या सांगात आसा तो सोडून घालचो येना आनी तो सांडचो येना एक पर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी मागया म्हज्या मोगाच्यान मागया सगळे आमची गरजो आमची उण्यापण आमची अस्कत काही जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया मोगाळा जेजू हांव जिवंत आसा पर्यांती वायटाची मोडां काळोखाची पदव्यो अंकराची सकत आमच्या जैत वरिना जावं तुज्या बोभाग्यवंत आनी मोलीक रक्तान आमकां नितळ कर पवित्रात्म्याच्या पदवेन सक्तेन कृपेन देण्यान तूं आमकां बोर वायटांतल्यान आमकां निवार जेजू आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोण आयसीयूंत आसात व्हेंटिलेटर आसात मरणाचे तणेर आसात लास्ट स्टेजीर आसात तांकां तुजें आमकां उबारता कितले लोक काम ना उणें आपण बघून आसात अस्कत काय बघून आसात हिराराय बघून आसात जण एकल्या बाबड्यान तुजें आमकां उबारता घरचे वंताक तुजें आमकां उबारता कांगाल जाल्ल्यांक तुजें आमकां उबारता हिराराय सांपडल्यांक तुजें आमकां उबारता ह्या सगळ्या सांकळ्यात हांव जण एकल्या निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन म्हाका तूं आयकलोय कश्टांत पावलोय भडादी सडवणदार म्हजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्घा दिता तुजी नांवां काडून स्तुती गाता सर्वेस स्फूर्ती वासून गावया ईसाईचो बोवर्तो उल्हासान गावया सर्वेस स्फूर्ती वासून गावया ईसाईचो बोवर्तो उल्हासान गावया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यान आज आमच्या ह्या यूट्यूब चॅनलाक आज व्हिडिओ घालून 2 वर्सां जातात म्हाका विशेष रितीन हर एक जेजू आमकां बरी भलायकी लाभोवन दी आज स्पेशली तुमी आमचे खातीर मागूंक जाय म्हज्या खातीर एंटायर आमच्या टिमा खातीर नॉर्बर्टान याजकां खातीर आनी सगळे बॉम्बे डायसस आनी कर्मलायट आनी प्रत्येक तरान रमशन प्रिस्ट हर एका ह्या आमकां आदार दिवच्या आमचे बिशप बर्तलो आनी सगळ्या आर्च बिशप आर्च डायसस बॉम्बे सगळ्या खातीर मागा तुमच्या मागण्यांत आमचो उडा आसता वरा तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरोवन दी म्हणून
आम्ही निरंतरी तुमच्या खातीर मागतले परत 4 टेस्टिमनी आसा आयकुया आमेन. बागी फेस्त जण एकल्या तुमकां फौज जावं दी आमेन. म्हजें नांव आयरीन खोडेलतान उलयतां. म्हज्या पुताक स्कीन इन्फेक्शन जाल्लें, वखद हाडलें, ते वखद ताच्या बॉडीक रिएक्शन जावन ते चड जालें. ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, ती आमी सदांच रिपीट करतले. हांव 2 दिसांनी ताचें रिएक्शन संपून गूण जालें. त्या खातीर धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. स्वारी जेजू, साक्ष दिवंक गलाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. आनी तांकां देवाचे धाराळ आशिर्वाद तांचेर दिवं दी म्हूण मागता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, होजान्ना तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. I love you, Jesus. Praise the Lord. I, Roman Miranda, would like to give a testimony on behalf of my mother, Monica. In the mid of June this year, me, my mom, and my brother fell sick. We were down with fever, body pain, and cold. My mom asked us to send a petition to Divine Mercy Prayer Group. They gave us word of God, Jeremiah chapter 30 verse 17 and Jeremiah chapter 17 verse 14. We all kept repeating the word of God, and after 4 days we were completely well. I thank God for this miracle and always blessing us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. हांव ट्रिजा वसयतान उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाची टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. ताका किडनी स्टोन आशिल्ले. ताका हांवें म्हज्या ब्रदराक पिटिशन धाडलें. ताणें किर्तन 130 किर्तन 6 सेकंड वाक्य आनी किर्तन 130 सेकंड वाक्य म्हज्या वॉट्सॅपार रिपीट करून धाडलें. हांवें त्या फ्रेंडाक धाडलें. ताजें नांव जावन आसा लेतिशा डिसोजा, कांदोली रावता. ते सुद्दां रिपीट करनासतना ताका किडनी स्टोन आलो, दुखोवंक सुरू जालें. मागीर तें डॉक्टरा कडेन गेलें. डॉक्टराक वचून ऑपरेशन बऱ्या तरेन ताजें ऑपरेशन जालें. आतां तें बरें आसा. ताजें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें आनी दावो पांय दुखतालो तोय ताजो दुख सुमार जालो. आनी ताणें म्हाका सांगलें तूं टेस्टिमनी दिता. हांव टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगिल्लें हांवें. बऱ्या तरेन ताजें जाल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश, हांव नोएल दांडेली थावन. म्हजी ही दुसरी साक्ष जावन आसा. हांव 15 जून पेटिशना घातलो. मागेली माय आराम ना जावन आसली. ती खंतीन आनी चिकन फॉक्स आनी स्कीन अलर्जीक व्हड पुळयो जालेले. पोटा कडेन फाटीक बीन दूख आसलेली. तेन्ना हांव मागूंक सांगलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सॉंग चॅप्टर 30 वर्स 2, जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 17, सॉंग चॅप्टर 41 वर्स 3 आनी जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 6 मागूंक सांगलें. म्हजी सगळीं भयणां आनी हांव आनी माय मागूंक लागली. आतां ती बरी जाला. तियेले पुळयो गूण जाला आनी तियेले अस्थमा नॉर्मल आसा. इतले व्हड अजब केल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. आनी म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. हांव जून 29 आनी जुलय 3 पेटिशनां घायलें. म्हजी साक्ष ही जावन आसा. म्हाका रायट सायड लास्ट दांत मस्त दूख आसले आनी वेरी हेडेक मस्त आसलें. हांव मागूंक सांगलें. तेन्ना म्हाका वर्ड ऑफ गॉड 107 वर्स 9 आनी 119 वर्स 68 मागूंक सांगलें. हांव आनी माय वर्ड ऑफ गॉड मागण्यांनी मागून आसली. म्हाका आतां दांत दूख गूण जाला आनी तकली दूख गूण जाला. इतले व्हड अजब केल्या धन्य देवाक अर्गां दिता.
ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया, आमेन.